भाड्यान घेवंक ना म्हटल्यार कांय कारणाक लागून पूण ह्या आठवड्यान घेतले आमी आजच्या संदर्भात भगवद्गीता हिचे महत्व जाणून घेवया, थोडे उलोवंक ट्राय करूया भगवद्गीताचें महत्व आनी आमच्या जिवनाचेर हाचो कितें असर पडटा, आमकां कित्याक भगवद्गीता जाय हेचेर थोडे उलोवया. आतां आमी एक ल्हानशी प्रार्थना करूया. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम ज्ञानंतरस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूप सागरं सगना रघुनाथं तं सजीवं स्वाद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादा सगना ललिता श्रीविशाखामृतं च नमामि विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनि नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रजापिनी निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशकारिणी वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुरेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौरभक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. पहिलं म्हणतात भगवद्गीता ही आमच्याकडे सगळ्यांकडे असतात, घरान असतात. तर ही भगवद्गीता आमच्याकडे असतात ती असून किती फायदा, आम्ही किती करतात त्याचे चडशे फावटी आम्ही भगवद्गीतेक देवाचे कुडींत जावं देवाची प्रार्थना घर आसा थंयसर दवरतात, ताका फूल घालतात आनी ताका अगरबत्ती लायतात, दिवाय दाखयतात, कितें करतात. पूण फक्त भगवद्गीता आसा तुमची इतलेंच न्हू, भगवद्गीता आसपाकूच जाय घरान, नो डावट भगवद्गीता सगळ्यांच्या घरान आसपाक जाय. पूण ते भगवद्गीतेन भगवंताची वाणी आसा, भगवंत कलियुगांत स्वता भगवद्गीता म्हणून आमच्या फुड्यान प्रस्तूत जाल्या. भगवद्गीता म्हणजे आमी मानतात भगवंताचे काळीज, भगवंतान आमचे काळीज करून आमकां दिला, ते आमी तेजें महत्व जाणून घेवपाक जाय. भगवद्गीता आसली म्हणून जायना, तिची वाचून केन्ना तरी वाचपाकूय जाय आनी वाचली तशी आमकां तिचें महत्व कळटा, तितून आमची रुची वाडटा. भगवद्गीता भगवंताचे गीत ते वाचपाक जाय. जो मेरेन आमी वाचिना उक्ती करून वाचिना तो मेरेन आमकां ती सजमना. प्रयत्न तरी करपाक जाय वाचपाक आनी समजून घेवपाक. आमच्या जिवनात भगवद्गीता एक प्रमुख रोल प्ले करता, पूण आमकां खबर आसना. कारण जेन्ना आमी भगवद्गीता उगडटात आनी वाचतात तेन्ना आमकां कळटा भगवद्गीतेत कितें कितें बरयल्लें आसा आनी कितें कितें करपाक जाय आमी जिवनांत, कितें कितें ना करपाक जाय. आमी फुडें वयता तशें कळटलें तुमकां. आतां जसो कार्तीक म्हयनो नोव्हेंबरान सोंपला आनी नोव्हेंबर म्हयन्यात लोकांनी खूब तप केला, सेवा केल्या, जप केला. तसोच आता डिसेंबर महिना स्टार्ट झाला म्हणजे ऑलमोस्ट सोंपता आला. आनी डिसेंबर म्हयन्यात आमी गीता जयंती साजर करतात. कित्याक गीता जयंती साजर करतात डिसेंबर म्हयन्यात? ह्या म्हयन्यात श्रीकृष्णान अर्जुनाक भगवद्गीता सांगलेली कुरुक्षेत्रात. जेन्ना जे स्वातीचेर धर्मयुद्ध जाल्ले त्या क्षेत्रात कृष्णान भगवद्गीता अर्जुनाक दिली, सांगलेली. अर्जुनाक सांगलेली म्हणून इस्कॉनात आमी जर कितें करतात, आमी ह्या म्हयन्यात फक्त बूक वाडपाची आनी बूक लोकां कडेन पावोवपाचें कार्य करतात. तुमी अशें पळयतात की आमी इस्कॉनाचे स्टॉलां असतात बस स्टँडाचेर, रेल्वे स्टेशनाचेर, इस्कॉलांनी, बाजारांनी खंय मेळत थंय स्टॉल घालतात. ते खंय तर फेरी लागल्या म्हणटात ते स्टॉल घालतात आनी ते पासून ती फाटल्या दिसांनी ओल्ड गोवा जी फेरी भरलेली
थंयसर सुद्दां इस्कॉनान स्टॉल घातलो भगवद्गीता वितरण करपाक. तेजेरूय खूब लोकांची उलाप जाले. म्हणजे फर्स्ट टायम अशी भगवद्गीता क्रिश्चन धर्माच्या फेस्ताक भगवद्गीता एक स्टार्ट केल्या. भगवद्गीतेचो काउंटर घातलो गोंयांत फर्स्ट टायम. ते अंदू जालें. म्हणटकूच जशें भगवद्गीता कृष्णान अर्जुनाक सांगल्या ह्या म्हयन्यान, तेका लागून आमी एका म्हयन्याक कशें सुरेश महत्व दिता. सांगपाचें म्हणल्यार आमकां कितें तरी सेवा करपाक एक चान्स मेळटा भगवद्गीता वितरण करपाक. आमी गीता जयंती ह्या म्हयन्यान तशी साजर करता आनी भारतानूच न्हू आख्ख्या संवसाराक भगवद्गीतेची जयंती आमी साजर करतात आनी खूब वाटप चालू आसता. आनी सगळ्यान सुबेज भगवद्गीता वाटप जाता इस्कॉना तर्फे आख्ख्या संवसाराक. सो भगवद्गीता आसा पळय हो कसलो बूक, कितें आसा सगळ्यांत खबर आसा भगवद्गीता म्हणल्यार कृष्णाचो संदेश जो कृष्णान अर्जुनाक दिला. पूण आमकां खबर आसपाक जाय निचोड तरी तेजो कितें आसा भगवद्गीता. अशें इतले लोकांक एट्रॅक्ट करता, इतले डिवोटी जे आसा जे कलियुगांत अध्यात्माचेर तर तेंची कांय तेंची दृश्टीच नासली आनी तेंकां फोकसूच नासलो अध्यात्माचेर. ते तामसीक आनी राजसीक मनस्थितीचे लोक असले ते भगवद्गीता वाचून कशे सनातन धर्माच्या विशीं शिकपाक लागले, सनातन धर्मान येवन सोदूंक लागले भगवद्गीतेन इतलें कितें आसा तेजेर आमी उलया. सांगपाचें पयलेंच पयलें म्हटल्यार भगवद्गीता हो एक हिंदू धर्माचो बूक न्हू. आमी म्हणटात तो हिंदू धर्माचो बूक, कोणूय म्हणटात हिंदू धर्माचो बूक. भगवद्गीतेन अशें खंयच बरोवंक ना की हिंदू धर्म म्हणून हो बूक हिंदू धर्माचो. भगवद्गीतेन स्वताक खंयसरूच बरय मेन्शन केलें ना हिंदू धर्माचो बूक म्हणून. भगवद्गीता जावन आसा एक विज्ञान, सायन्स, कसली सायन्स. हे जे आतांचे इंजिनियर्स, डॉक्टर्स, लेक्चरर्स, प्रोफेसर्स, स्कॉलर्स, फिलॉसॉफर्स हे व्हडले व्हडले शिकलेले असतात, डिग्री घेतलेले असतात, ते भगवद्गीतेचे वाचन करतात. हे चड शिकलेले मनीस असतात पळय ते भगवद्गीतेचे वाचन करतात. कित्याक तांकां भितर तेंची सोल्युशन मेळटा. हांव तुमकां एग्जांपल दिता. स्टीफन कॉवी म्हणून आसा एक अमेरिकन रायटर. तेणी एक बूक बरयल्लो तेजें नांव आसा 7 हॅबिट्स ऑफ इफेक्टिव्ह पीपल. 7 हॅबिट्स ऑफ हायली इफेक्टिव्ह पीपल. ताका जेन्ना विचारलें हो बूक तुजो बरयला पळय तो कसो कित्या वयसून बरयला तुवें, तेणी जावन सांगलें आपणाक ही जी सुत्रां आसा बरोवपाची सगळी भगवद्गीता वाचल्या उपरांत मेळ्ळी. नाल्यार भगवद्गीतेन सांगिल्लें भगवद्गीता इतलें आसा की वाचल्या उपरांत आमकां आयडिया मेळ्ळी कितें बरोवपाचें कशें बरोवपाचें पळय तें. जशें तुमकां चडशा लोकांक खबर आसतली एक मोटिवेशनल स्पीकर आसा तेजें नांव डॉक्टर विवेक बिंद्रा. तेंचे व्हिडिओ टीव्हीचेर येतात आनी युट्यूबाचेर व्हिडिओ आसा. तो एक मोटिवेशन डॉक्टर विवेक बिंद्रा एक PhD होल्डर डॉक्टर विवेक बिंद्रा आनी तेजें नांव वेणू माधव प्रभू. तेजें आध्यात्मीक नांव वेणू माधव प्रभू. ते बिझनेस स्पीकर आसा, बिझनेस कोच आसा, लिडरशीप कन्सल्टंट आनी मोटिवेशनल स्पीकर. तांकां जेन्ना विचारलें तेंचे लेक्चर इतले पावरफुल म्हणजे तेंचे कडेन अपॉइंटमेंट मेळपाक 1-2 वर्सां लागतात. ते उलोवपाक खंय तरी हाडटले म्हणटा तांकां. म्हणटकूच तांकां जेन्ना विचारलें तुमचें भाशण तुमी उलयतात पळय तें कशें कितें तुमकां येता चिंतून इतलें बरें उलोवप तुमचें कशें फेमस तें ऑल ओवर द वर्ल्ड. ताणें सांगलें आपूण चोर म्हणून. आपूण चोर. येदो व्हडलो PhD होल्डर सांगता आपूण चोर. आपूण हे जे तुमच्या फुडल्यान उलयतात व्हडलें तें आपूण सगळें चोर ना हितूनच्यान भगवद्गीतेच्यान. आपूण हे भगवद्गीतांतले सगळे चोरून तेजे वयर सुद्दां आपणाचे उलाप करता, भाशण करता आनी तुमी हजारांनी लोक सगळे आयकतात. पूण ते आनी कांय न्हू म्हणटात भगवद्गीतेंतले उलाप. आयची तारीख अशी जावन आसा आतांच्या काळांत आमी भगवद्गीताक चड म्हत्व दिनात लोक. पूण भायल्या गांवांनी परदेशांत
भगवद्गीता ही कंपल्सरी सब्जेक्ट म्हणून आसा जर्मनीक बी ते भगवद्गीता शिकतात आणि आमचे लोक म्हणटात कितें ते कोण आदले शिकतलो कोण वाचतलो अशें म्हणटात पूण भायल्या गांवांनी आमचे ग्रंथ शिकतात अजून पासून. आता जशें तुमकां खबर आसतली एम्स आनी बिट्स पिलांनी ज्यो मॅनेजमेंट स्कूल आसा आनी टेक्नॉलॉजीचे स्कूल आसा तितून भगवद्गीता एक सब्जेक्ट म्हणून केल्लो आसता. हें भारतान एक सब्जेक्ट म्हणून केल्लो आसता भगवद्गीता बाकीच्या सब्जेक्टा भाशेन सगळ्या विशयांच्या वांगडा भगवद्गीतेचो एक विशय आसा. तशें तुमकां खबर आसतली सगळे मॅनेजमेंटाचे गुरू जे आसा ते सगळे भगवद्गीतेचेरूच भगवद्गीते वयरसूनच उलयतात. म्हटल्यार तेजी भगवद्गीता वाचून तांकां आयडिया येता कितें उलोवपाचें कसल्या लोकां कडेन कशें उलोवपाचें कितें सगळें आयडिया मेळटा तांकां. एक दीस अशें जाता एक दीस शिला प्रभुपाद आसता पळय जो फावंडर आचार्य इस्कॉनाचो ताका मेळपाक येता ज्ञानी जयसिंग. ज्ञानी जयसिंग तुमी वळखत आसतले ज्ञानी जयसिंग. म्हणटकूच प्रभुपाद तेका कितें करता एक भेट म्हणून भगवद्गीता दिता. ज्ञानी जयसिंग तो सीख आसता ताका एक भगवद्गीता दिता आनी प्रभुपाद चल्लो आपलो ताका भगवद्गीता दिता आनी चल्लो. मागीर प्रभुपादाक तेजे शिष्य सांगतात ते ज्ञानी जयसिंग तो शिकलो तेणी भगवद्गीता घेतली आनी म्हणटा आपणाच्या कपलाक लायली भगवद्गीता. म्हणटकूच तेणी भगवद्गीता अशी हे करूंक ना तेणी तिका सन्मान दिलो भगवद्गीतेक. प्रभुपाद कितें म्हणटा आपल्या शिष्यान हो ज्ञानी जयसिंग पळय आसा एक टायम असो येतलो हो एक उंच पदाचेर पद घेतलो उंच पद जातलें भारतांत. कित्याक हेणी येदो व्हडलो ग्रंथ आसा आनी तो बी वयल्यान सीख म्हणटा तेणी ग्रंथाक तकलेक लायलो माथ्याक लायलो आपल्याच्या कपलाक लायलो हेका एक व्हडलें पद मेळटलें. आनी तुमकां खबर आसतली ज्ञानी जयसिंग हे 7वे प्रेसिडेंट जाले तेच्या उपरांत भारताचे 7वो प्रेसिडेंट ज्ञानी जयसिंग. सांगपाचें म्हणटात अशे खूब लोक आसात व्हडले व्हडले लोक म्हणजे जगात तुमकां कोण वळखना आसना तेंच्यांनी सगळ्यांनी भगवद्गीताची प्रशंसा केल्या. म्हटल्यार आमी कित्याक भगवद्गीता भारतांतसूनच येयल्या म्हणून आमी ताका इम्पॉर्टन्स आमकां खबर ना. आनी एक तुमकां इन्सिडेंट सांगता. आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हणून एक सायंटिस्ट आसता वर्ल्ड रिनाउंड सायंटिस्ट ताका कोण वळखना अशें ना व्हडलो सायंटिस्ट आल्बर्ट आयन्स्टायन. तेणी अशें म्हटलें भगवद्गीतेचेर की भगवद्गीतेन जे ज्ञान आसा तेज्या फुडें आनी कांय ना. आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हणजे व्हड सायंटिस्टाचो सायंटिस्ट तो. तेजे कडेन तेणी सांगलें भगवद्गीतेन जे ज्ञान आसा जे आमी व्हडले सायंटिस्ट जे उलयतात तेजेर कोत ना. भगवद्गीतेन जितलें ज्ञान आसा पळय तेजे आमी सायंटिस्ट दोतोर आनी फिलॉसॉफर आनी कोण उलयतात पळय तेजे फुडें कोत ना. हें कोणी सांगलेलें आल्बर्ट आयन्स्टायन. कित्याक हितून कितें चूक म्हणून ना भगवद्गीतेन कितें चूक ना. सायंटिस्ट सुद्दां कितें सांगतात पळय तितून थोड्या तेंपान थोड्या वर्सांनी सायंटिस्ट दुसऱ्या सायंटिस्टूच सांगता तितून चूक काडली म्हणून ती करेक्शन करतात. पूण भगवद्गीतेन जे बरयल्लें आसा पळय तितून आनी करेक्शन म्हणून ना तेंच फायनल. हें सांगता आल्बर्ट आयन्स्टायन. कोणाक आमकां आल्बर्ट आयन्स्टायन व्हडलो सायंटिस्ट जावन गेला. म्हणटून तो सांगता जे देवान भगवंतान हें सांगलां तितून तेज्या भितर तर कांयच फॉल्ट ना डिफेक्ट ना कितेंच ना तो परफेक्ट. जाल्यार तेणी सांगल्या पळय तितून कशें आसतली डिफेक्ट. म्हणटकूच आमी हें भायले लोक इतली प्रशंसा करता भगवद्गीतेचेर आमी तेजेर थोडे तरी भार दिवंक जाय. कित्याक खरेंच तरी इतलें आसा भगवद्गीतेन जाल्यार आमी तेजें वाचन करपाक जाय जशें आमचे कडेन जाता ते भाशेन थोडे कडेन. आनी तुमकां सांगता एक्सपिरियन्स. विक्रम साराभाय म्हणून एक सायंटिस्ट जावन गेल्या भारतांत विक्रम साराभाय. ते आपल्या ऑफिसान बसले तेन्ना एकलो नवो रिक्रूट म्हणजे नवो सायंटिस्ट जॉबाक लागलेलो आनी तो तांच्या भितर येता तांच्या ऑफिसान येता आनी विक्रम साराभाय त्या वेळार भगवद्गीता वाचतात भगवद्गीता घेवन वाचतात. विक्रम साराभाय म्हणजे व्हडले सायंटिस्ट ते. म्हणटकूच तो नवो सायंटिस्ट घेवन म्हणटा
हे कितें काय म्हणटा तूं घेवन येदे व्हडले म्हणटा हांगा रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट आनी टेक्नॉलॉजी आनी सायन्स आनी हे सगळें चलता ते इन्स्टिट्यूटान तूं हे कितें घेवन येयला म्हणटा बूक देवाचे आनी हिंदू धर्माचे आनी ते वाचता हे फमाना म्हणटा तुका तूं म्हणटा हांगासर अशें करता तो उगीत रावता साराभाई विक्रम साराभाई उगीत रावता तितल्यान आनी एकटो येता थंयसर स्टाफ आनी विक्रम साराभाई सलाम मारता आनी विक्रम साराभाईक सलाम मारता तो पळोवन तो दुसरो नवो भुरगो येयला पळय तो म्हणटा कितें विक्रम साराभाई आनी म्हणटा आपूण सॉरी म्हणटा आपूण म्हणटा नको म्हणटा तूं म्हणटा विक्रम साराभाई म्हणटा सॉरी म्हणटा आपूण कितें म्हटल्यार वायट दिसता पूण तो म्हणटा एक सांग म्हणटा आपणाक तो नवो येयला तो म्हणटा आपणाक तूं ही भगवद्गीता कित्याक वाचता कसो तूं येदो व्हडलो सायंटिस्ट आनी तुज्या अंडर आमी सगळे कामाक लागतले आतां आनी आपूण आतां न्यू रिक्रूट पूण हे भगवद्गीतान आसा कितें तर विक्रम साराभाई ताका एकच सांगता आज जो आपूण आसा ह्या पदवेचेर हो फक्त हे भगवद्गीतेक लागून ही भगवद्गीतेक लागून हांव हे पदवेचेर आसा आनी जे कितें हांवें जितलें म्हाजें नांव जाल्लें आसा तें फक्त आनी कित्याक वचोन न्हू कित्याक हांव भगवद्गीते शिकता भगवद्गीतेचो हांव आजुनूय स्टुडंट आसा हांव शिकता भगवद्गीता म्हणून म्हाका हांव ह्या लेवलाचेर पावला अजून पासून हे कोणी सांगलें विक्रम साराभाई आनी एक उदाहरण दिता तुमकां महात्मा गांधी जे आसले ते सतत म्हणटाले आपणाक जेन्ना कसलोय डावट आसा मनान संशय आसा सारकें ना सारकें करपाचें ना करपाचें सारकें ताका डावट आसा तेन्ना आपूण म्हणटालो कितें करता भगवद्गीता उगडटा आनी भगवद्गीता वाचता आनी भगवद्गीता वाचल्या उपरांत आपणाच्या ज्या मनान जी शंका आसली ती क्लियर जाता आपणाक कळटा सारकें कितें सारकें न्हू कितें करपाचें आनी कितें ना करपाचें हें आपणाक भगवद्गीता वाचल्या उपरांत आपणाचो संशय चल्लो जशें तुका चडशें खबर आसतली आमचे देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हे सदांच खंयच्याय देशांत भोंवपाक गेले जाल्यार भगवद्गीता गिफ्ट म्हणून दितात उपहार म्हणून दितात कोणाक रेस्पेक्ट देशाच्या प्रधानमंत्री जावं प्रेसिडेंटाक भगवद्गीता दितात कित्याक भगवद्गीता दिता एक नोटीस केला आसतलें फोटवाचेर जाल्यार ती भगवद्गीता आसता इस्कॉनाची भगवद्गीता भगवद्गीता जशी आहे तशी जाल्यार भगवद्गीता एज इट इज इस्कॉनाची भगवद्गीता आसतली कित्याक भगवद्गीता तिका विचारल्यार कित्याक बाबा तूं भगवद्गीता लोकांक वळखना भगवद्गीता दिता भोंवंक चल्ला जाल्यार तेणी सांगलें भगवद्गीता जी आसा तेज्या इतले आनी बरो उपहार आनी कितेंच ना संवसारांत भगवद्गीते जे आसा तेजे इतलो आनी इतलो तेजे उंची उपहार आनी कितेंच ना संवसारांत म्हणून हांव भगवद्गीता दिता हें कोणी म्हणलें श्री नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जशें आतां हो हे वरां सोंपता तशें लोक नव्या वर्साचे व्हडले फेस्टिवल करतले आनी सगळे धर्मांनी करतात लोक सोशली वेले करतात आनी गिफ्ट दितात कोण कोणाक कॅलेंडर दितात कोण कोणाक डायरी दितात कोण कोणाक फुलां दितात कोण कोणाक केक दितात आनी अश्यो वस्तू दितात ह्यो वस्तूचो व्हॅल्यू कितें आसा केकीचो व्हॅल्यू कितलो आसा केक एक दीस 2 दीस फ्रिजीन दवरलेले 4 दीस 5 दीस उरता कॅलेंडर दितात इतलो व्हॅल्यू आसा एक वरासभर तेजो व्हॅल्यू आसा डायरी दितात एक वरासभर तेजो व्हॅल्यू आसा सगळे एका व्हॅल्यू आसा पूण भगवद्गीता जी अशी आसा ती तूं एक कोणाक गिफ्ट केली कोणाक दिलय ते नव्या वर्साची बाबा एक भगवद्गीता भगवंताची वाणी कृष्णाची वाणी म्हणून दिलय ते जाल्यार ती केन्नाच परती नायची ना ताका लायफ म्हणून ना ती सदांच नवीनच आयज तूं भगवद्गीता वाचतलो तूं कितें तरी नवें मेळटलें फाल्यां तूं परतून तोच श्लोक वाचतले परतून तेजोच मिनींग वाचतले तुका आनीक बरें मेळटलें ती सदांच नवी ती पोरणी म्हणून केन्ना जायना बाकीचे सगळे उपहार पळय ताका लायफ आसता खावपाची वस्त दिली जाल्यार ती 1 दीस 2 दीस 3 दीस 4 दीस उरतली जावं बूक दिली जावं आनी कितें दिली ताका टायम मेळिल्लो आसता पूण ही भगवद्गीता आसा ही शेकड्यांनी वर्सां जाली सदांच नवी म्हणटकूच भगवद्गीता आपुणूय वाचची
आणि दुसऱ्यांनी दिवची, कित्याक हेज्यावर आनी तुमचे गिफ्ट उपहार आनी कांय ना. आनी जरी तर भगवद्गीता आमी जर वाचली आनी ती आमच्या जिवनात उतरली, जिवनात काडली, आपल्याच्या प्रॅक्टीस करपाक स्टार्ट केलें, जशें भगवद्गीतेत बरयला तशें वागपाक आमी स्टार्ट जाले जाल्यार तेजेवन आनी बरें कांय ना. कित्याक भगवंताक तेंच जाय. आपणें सांगलां भगवद्गीता तीच वाचपाक लोकांक आनी भगवद्गीता प्रमाणे जगपाक. कित्याक भगवंतान टायम टू टायम सांगलां भगवद्गीतेन की आपणावन आनी वयर कोण ना, आपणाक समर्पण करात, आपणाच्या पांयां कडेन समर्पण करात. भगवान कृष्णाक सांगता समर्पण करात आपणा कडेन. आपणाक म्हणजे कांय नाका, आपणाक तुमी फक्त समर्पण करा आपणाच्या पांया कडेन. जरी तर आमी भगवद्गीता जर वाचून आनी भगवद्गीते प्रमाणे जर चल्ले जाल्यार आमकां हे जन्म मृत्यू, परतून जल्माक येवप, परतून मारप, परतून जल्माक येवप, परतून सगल्यो येवणी घेवप, येवण्यो घेवप, परतून मारप, हे चालूच आसता. आमची सायकल कितली वर्सां जाली आमी चालू आसा. हितून सुद्दां जर तर आमकां भायर सरपाक जाय जाल्यार भगवद्गीते प्रमाणे आमी वागपाक जाय. भगवद्गीतेत जशें बरयलां तेजे प्रमाणे वागपाक जाय. हे जर अशें जर वागत जाल्यार आमी हे जल्म मृत्यूच्या चक्रान जे शिरकाल्ले आसा तितून आमी भायर सरप शकतले. गीता जी आसा ही सगळ्याक धाकट्याक व्हडल्याक खंयच्या धर्माक म्हणून सगळ्या मनशाक गीता व्हेरी इम्पॉर्टंट. आता आमी म्हणटात गीता ही कोणाक जाणट्यांक, भुरग्यांक, बायलेक, कोणाक कोण उलयला भगवद्गीता? भगवद्गीता उलयला कृष्णा. कोणा कडेन? अर्जुना कडेन. अर्जुनाक सांगला भगवद्गीता. कृष्णा अर्जुना कडेन कित्याक उलयलें भगवद्गीता? तेकाच कित्याक सांगली भगवद्गीता अर्जुनाक? अर्जुन एक टायम असो आसता, अर्जुन जे आसता पळय ते सामके पीक लेवल, टॉप लेवलाचेर आसता. टॉप लेवल म्हणजे कितें? ते महायुद्ध करपाचो टायम आसता. महायुद्ध तेजेवन आनी व्हडले घेर जावंक ना. त्या टायमाचेर कृष्ण भगवान अर्जुनाक भगवद्गीता सांगता. जाल्यार त्या टायमार अर्जुन जे आसले ते म्हातारे जावंक नासले, ते सारखे तरणाटे नासले, तेंची एज मिडियम आसली. ते म्हातारे आनी सारखे भुरगे ना. पूण भगवद्गीता अर्जुनाक सांगता कृष्ण कित्याक? कृष्णान एक्चुअली भगवद्गीता सांगपाक जाय आमकां. म्हणटकूच कृष्णान अर्जुनाक एक माध्यम केला, त्या माध्यमांतून भगवद्गीता संवसाराक पावयता, संवसाराक मेळटा. भगवद्गीता अर्जुनाक सांगला पळय ते एक निमित्त, पूण ती भगवद्गीता आमकां सगळ्यांक पावूंक जाय म्हणून भगवद्गीता सांगला. म्हणटकूच कृष्णान थंयच बरोवंक ना की म्हातारे जाले उपरांत भगवद्गीते वाचूंक जाय जावं कितेंच कंडिशनान पावूंक ना. तुका जशी जाता तशी वाचत, भगवद्गीता वाचत आनी ती तुमच्या जिवनात उतारात अशें कृष्ण म्हणटा. म्हणून आमचे जे लोक असे असतात चिंतात की भगवद्गीता म्हातारपणांत वाचूंक जाय, म्हातारपणांत करूंक जाय, अशें कांय ना. इतली बेगीन जाता पळय आमी स्टार्ट करपाक जाय. सांगपाचें म्हणटात भगवद्गीता जितली बेगीन स्टार्ट करतात तितली बरी समजता लोकांक आनी बरी समजल्या उपरांत मनीस ती आपणाच्या जिवनात उतारूंक शकता. आता जशें तुमकां खबर आसा कलियुग, आमी कलियुगांत जगतात सगळे. आता कलियुगांत जगतात म्हणून कितें आसा, हें एक कारण आसा. कलियुगांत मनशाची यादाश्त म्हणजे उगडास दवरपाची शक्ती कमी जाल्ली आसा. मनशाक उगडास जाता. आनी कितें आसलें सतयुगांत बी एकदां सांगलें म्हणून तेंकां हजारांनी वर्सां उगडास जातालो. पूण आमकां एकदां सांगल्या उपरांत 5 मिनटांनी कोण तुमी विचारले जाल्यार आमकां उगडास जाता. आमची जो परिस्थिती याद करपाची कॅपॅसिटी आसा ती डावन जाल्या कलियुगांत. फक्त आमकां दुसरें म्हणटात आमकां सगळेंच टेन्शन जाता. कलियुगांत आमकां सगळेंच टेन्शन जाता. अरे हांव ना जाल्यार फॅमिलीची कशें जातलें, हांव जोडून हाडटा घरांत, हांवूच तर ना,
फाटल्या भुरगीं बाळां हेच्या कशें जातलें हें टेन्शन आसता. मागीर आमकां म्हणटा म्हाजे कडेन पयशे खंयच्यान येतले, म्हाज्या सगळीं टेन्शनां आमचेर आसा. म्हणटच आमी भगवंताचो उगडास करिना आनी भगवंताचेर ती टेन्शनां दिनात. भगवंता कडेन प्रार्थना करिनात की म्हाजी सगळीं टेन्शनां आसा संवसाराची, ही टेन्शनांतसून हांव भायर सरपाक सोदता, म्हाजी मदत कर. आमी अशें भगवंता कडेन प्रार्थना करिना. पूण अशें करपाक जाय, आमी भगवंताक भितर इन्वॉल्व करपाक जाय आमच्या जिवनात की बाबा आमचे कडेन आमचें इतलें आसा येयल्लें, आमी हें जिवन जें जगता तितून आमचें इतलें कार्य करपाचें आसता आमचें. पूण तुमी आमकां मदत करात. आनी जेन्ना भगवंता कडेन तुमी मदत मागतात, मदत कर आपणाक म्हणून, भगवंत तुज्या एका उतरान धांवन येता. पूण ती तुज्या मदत मागता पळय ती प्रामाणीक आसपाक जाय, तुज्या मनांतसून आसपाक जाय. दुसरो करता म्हणून आपूण करूंक फावना. तुज्या मनांतसून तूं माग भगवंत कृष्णा कडेन. आपणाक तुज्या मनाक कितें दिसता पळय जरी तें सारकें आसा, तुका तें मेळपाक जाय जाल्यार भगवान कृष्ण तुका दिताच दिता. जसं तुका खबर आसतली वस्त्र रण जाल्लें आनी द्रौपदीचें, आनी पांडव कांय करूंक शकनासले. आनी पांडव कांय करूंक शकना म्हणटकूच ही आसता पळय ती तेंची बायल द्रौपदी, पांडव कांय करूंक शकना. घोव जाले 5 न्हवरे घोव आसा, पण कांय करूंक शकना. कितें करता, कृष्णाक उलो मारता. हे कृष्णा, हे गोविंदा, हे माधवा, हे अच्युता, उलो मारता कृष्णाक. कृष्णानी मोगत करिना, कृष्णाक फक्तच मदत करपाक वापरता. म्हटल्यार कृष्ण म्हणटा आपणाक उलो करात. आमी उलो करिनात कृष्णाक उलो करपाक जाय. उलो करपाक जाय. कृष्णाक कसो उलो करपाचो, फक्त कृष्णाच्या नांवाचो जप करून हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. भगवंताचो जर आमी उगडास करिना जाल्यार भगवंत कसो म्हणटालो तूं सगळें सांबाळूंक शकता संवसारान. हे संवसार सगळें जर तूंच सांबाळपाक शकता बरें आसा. जरी तर तूं आपल्याची मदत मागताय, आपणाक तूं तुज्या जिवनान आपयताय जाल्यार आपूण येता तुज्या जिवनान येवपाक रेडी आसा. हें आमचेर आसा, आमी कशें आपयतले कृष्णाक आमच्या जिवनान पळयले. हें जावन आसा. आनी एक पॉयंट तुका सांगता विसरलो. हें कलियुगांत लोक कीर्तन करपाक नाका लोकांक, प्रवचन आयकपाक नाका लोकांक, देवळांनी वचपाक नाका लोकांक, आनी सत्संग करपाक नाका, आनी कितें लोकांक टायम ना. पूण हांव सदांच लोकांक दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पळयता की सकाळी 7 सण आपणाचे हितून चल्ले डेली नाच सुद्धा आमच्या घरा फुड्यानूच सगळें दिसता. म्हटल्यार आमचे लोक आसात पळय तांकां टायम ना. ही कलियुगाचे हे इफेक्ट कलियुगाचो की लोकांक टायम आसतना. हे पासून कृष्णान रेडीमेड सगळें सांगलेलें आसा भगवद्गीतेन. ह्या वाटेन त्या वाटेन सोदपाक वचपाची गरज ना. बेश्टे उकते करत आमी वाचतात, ते सुद्दां वाचपाक लोकांक टायम ना. आमकां अशें दिसता की अर्जुनान खूब डावट आसले मनान की कितें सारकें न्हू, आपूण आपणाचे भाव मारचे ना मारचे. एक्चुअली ते मारूंक सोदिनासले. पूण कृष्ण तांकां सांगता की आपणे तांकां ऑलरेडी मारलेले आसा, तूं फक्त निमताक कारण, तूं फक्त निमीत, तूं बाण उडयतलो, सगळें आपणें केल्लें आसा ऑलरेडी. हें सगळें कृष्णान अर्जुनाक सांगलां. म्हटल्यार कितें, हें सगळें आमकां सांगलां. हें आमच्या सगळ्या कलियुगांतल्या लोकांक सांगलां की तुमी चिंततात की तुमी करपी, तुमी करूंक शकतात. तुमचे कडेन सगळें आसा टॅक्नॉलॉजी करून, आनी तुमचे कडेन कांयच ना, सगळें आसा आपणा कडेन शेवट. आतां आमी फॉर एक्झाम्पल आमी चिंतलें की आमचे कडेन आतां फोन आसा धाकटो, फोनाचेर आमी आख्या जगार कोणाय कडेन उलोवंक शकतात. फोनाचेर आमी इमानां आसा, इमानां घेवन आख्या जगाक भोंवंक शकतात. टॅक्नॉलॉजी खूब लागली आसा. आदी लोक 100 वर्सां अशेंच जगताले, आतां लोक 5, 60, 70, 80 म्हटल्यार जाम करतात. पूण इतली टॅक्नॉलॉजी आसून इतले सुदरवणी जावन प्रगती जावन कितें फायदो, जरी तर आमचे हेल्थ बरें जायना, वयल्यान कमी जाता. आतां लोकांक ना जाल्ल्यार रोग लागतात. पयलीं डायबेटीक नासली दुयेंसां, ही सगळीं आतां येयल्या. इतली टॅक्नॉलॉजी करून फायदो कितें
ती प्रगती करून फायदो कितें? वयल्यान आमी फाटीं चालले. आमकां दिसता आमी खूब प्रगती करतात, आमी खूब फुडें पावल्या कशें. पूण हे मेन जें आसा, आतां मनीस जाणटो जाता, म्हातारो जाता आनी चल्ले सोडून संवसार. हेजेर कितें उपाय काडला आमी? हेजेर आमी अजून सुद्दां कांय उपाय काडना. म्हणटात आमी म्हणटात आमी चंद्राचेर गेले, आमी हें केलें तें केलें, कांय ना. आमी खंयच कांय करूंक ना. आमी वयल्यान फाटली येतात दिसाचे. आनी जे 90 वर्सांचे वचून लोक आसले ते भरपूर जेयताले, येताले, जेयताले, उठताले, बसताले, भोंवताले, सगळें करताले. आतां 50-60 वर्सां जाता म्हणल्यार 50 वर्सां म्हणजे खूब जेवण चलना, झेम पडना. आदल्या लोकांक झेम पिल्लांक येवची पडना अशें दिसपाक. आतांच्या लोकांक पिल्लांक येवची पडटा. कांय लोकांक आनी वेगळे वेगळे छंद आसतात आनी झेम पडना. म्हणटकूच आमी प्रगती कसली केल्या सांगपाचें म्हणल्यार आमी कांय करूंक ना. वयल्यान आमी आमचें आरोग्य आसा तें खराब केलां. पूण आमकां दिसता आमी खूब फुडें आसात म्हणून आदल्या लोकां पेक्षा. जशी भगवद्गीता एक अशें मानतात आमी की भगवद्गीता एक मॅन्युअल आमच्या जिवनाचो. जशी भगवद्गीतेन सगळें बरयल्लें आसा, कितें करपाचें, कशें करपाचें, कितें खंयच्या भगवंताक समर्पण जावपाचें, हें सगळें बरयल्लें आसा भगवद्गीतेन. तशें एक तुमकां उदाहरण दिता. भगवद्गीता म्हणजे एक मॅन्युअल कसो म्हणटात, आमी जेन्ना एक वस्तू घेतात, जावं ती मोबायल फोन, गाडी जावं कसली वस्तू, ते वस्तू विकती घेतल्या उपरांत तेच्या वांगडा एक बूक घेतला लागतलो. त्या बुकाचेर कितें आसता तें बरयल्लें आसता, ती वस्त कशी उजार करपाची, ती कशी उजार करपाची न्हू, ती कोणी उजार करपाची, खंयच्या टायमार उजार करपाची, तेची शक्ती कितली आसा, सगळें बरयल्लें आसता मॅन्युअल बुकाचेर. भगवद्गीता एक मॅन्युअल बुक कसो कोणाक आमकां आमचें हें शरीर जें आसा, हें शरीर जें आसा हें एक यंत्र, आनी हें यंत्र आमकां उजार करपाक कळपाक जाय. म्हणून ही भगवद्गीता आमी वाचपाक जाय. जशें फोन जावं टीव्ही जावं व्हिडिओ जावं गाडी कशी चलोवपाची, कसो यूज करपाचो, कसो कितें करपाचें न्हू, कितें करपाचें न्हू, हें सगळें त्या बुकाचेर बरयल्लें आसता. तशेंच आमच्या जिवनान आमी कितें करपाक जाय, कितें ना करपाक जाय, कशें जगपाक जाय, आनी हे ह्या जिवनांतसून कशें भायर सरून वचपाक जाय भगवत धामाक, हें सगळें बरयल्लें आसा भगवद्गीतेचेर. म्हणल्यार आमी तें फक्त उणें करून वाचपाक जाय. आतां भगवद्गीता केन्ना वाचची? भगवद्गीता आयसून स्टार्ट करतलो डायरेक्ट. तेका एक टायम म्हणून ना. आमी म्हणटात सदांच तें फाल्यांच्यान आपूण स्टार्ट करतलो, फाल्यांच्यान आपूण, फाल्यां हें केन्नाच येना. फाल्यांच्या दिसाकून परवाचो दिसाकून तो फाल्यां जातलो. फाल्यां करून फाल्यां केन्ना जाता तितल्या बेगीन भगवद्गीता वाचपाक स्टार्ट करात. तशें शंकराचार्य म्हणटात की जेन्ना एका घराक उजो पेट्टा तेन्ना आमी कितें करतात, उजो पालयतात. कसो? बांय खोलोवन बांय मारून चल्ले आमी ना, बांय पयलीं मारता आमी. आनी जेन्ना घरांत उजो लागता तेन्ना ते बांयचें उदक काडून ते घराचेर मारतात. आमी सदांच रेडी आसपाक जाय. आमकां उजो लागता म्हणजे कितें, आमकां दुयेंस लागता, कसलें म्हातारपणाचे जावं सीक पडटात, जावं केन्ना गैरसमज जाता, जावं आमकां टेन्शन जाता, हें सगळें जावचे पयलींसूनच आमी भगवद्गीता वाचपाक स्टार्ट करपाक जाय. जरी तर आमी भगवद्गीता पयलींच्यान स्टार्ट करीत वाचपाक जाल्यार जेन्ना असलें कितें फ्रस्ट्रेशन येतलें आमच्या जिवनांत, दूख येतलें, तेन्ना आमकां कळटा जो अर्थ कितें पळयता, आमी मागीर टेन्शन घेयना. जशें तुमकां सांगलां, कृष्णान अर्जुनाक सिलेक्ट केल्लो, जो गृहस्थ मनीस आसलो, तो म्हातारो नासलो, तो साधू नासलो, तो काय नासलो, तो एक गृहस्थ मनीस आसलो, भायर जो गियान सभेचो, तेका तिणी भगवद्गीता सांगली. आनी तो एक टायम असो आसलो, युद्ध जावपाचो टायम आसलो, आनी त्या टायमार जावन तेणी ही भगवद्गीता अर्जुनाक सांगली. हांव अशें जाणा, अशे कांय लोक आसात तेंच्यांनी भगवद्गीता वाचल्या म्हातारपणाक
आणि तेंच्यांनी अशें सुद्दां म्हटलां की ही भगवद्गीता म्हाज्या हातांत भुरगो आसतना मेळ्ळी जाल्यार आपूण असो आसतनासलो, आपणाच्या भितर खूब आपूण डिफरंट आसतलो, वेगळो आसतलो. कित्याक हितून सगळें खरें कितें आसा पळय भगवानाचें कृष्णाचें हें सगळें सांगलेलें आसा. हें म्हाका पयलीं मेळपाक जाय आसलें, हें वचून अशें सांगलां लोकांनी. म्हणटकूच जो कोण वाचता भगवद्गीता जावं आयकता जावं कोणा कडच्यान वाचून घेता तेका म्हत्व खबर आसता भगवद्गीतेचें. आमी मानतात की भगवद्गीता एक कृष्णाचो हृदय, हा काळीज, कृष्णाचो काळीज. आणि कृष्णान एका मनशाक आपणाचे काळीज खूब प्रिय असतात. मनशाक आपणाचे काळीज म्हणजे खूब प्रिय. हे काळीज कृष्णान आपणाचे काढून आमकां दिला. कित्याक कृष्ण आपणाक आपणाचे काळीज काढून कित्याक दिता? हे तुमी काळीज घेयात आनी हेजो उपयोग करात. तुमचें आसा पळय तें वाचात आनी परतून म्हाजे कडेन येयात. कृष्णान जितले आमी कृष्णा कडेन वचपाक सोदिना पळय तेजेवन सुबेज कृष्णान आमकां आपणा कडेन घेवपाक सोदता. तूच कृष्णान आपणाचे काळीज भगवद्गीता आसा ती आमकां दिला. ही वाचात आनी हितून मार्ग बरयल्लो आसा परतून म्हाजे कडेन कशें येवपाचें पळय तें. आमी कितली प्रार्थना करूं, आमी कितली पुजा करूं, आमी कितली कितें करूं, पूण जरी तर आमकां कृष्णाचो प्रेम ना जाल्यार ही सगळी पुजा प्रार्थना यज्ञ सगळें करून कांय फायदो ना. जो मेरेन तो कृष्णाचो प्रेम तुज्या काळजांच्यान भायर सरना तो मेरेन तूं कितलेंय केलें जाल्यार फक्त दिखावा. तूं जर भगवंताचें तुका प्रेम येवपाक जाय जाल्यार तुवें भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय, कृष्णान उलो मारपाक जाय, सांगपाक जाय यो म्हाज्या जिवनांत. हांव अशें चिंतता की इतलें सांगून तुमकां थोडी तरी आयडिया मेळ्ळी. भगवद्गीता ही खूब खूब गरजेची आमच्या जिवनांत. आमी वाचपाक जाय आनी आमच्या जिवनांत उतरपाक जाय. कित्याक कोणाक कितें संशय आसा हेजेर श्रीमद् भगवद गीता की जय, श्रीला प्रभुपाद की जय, निताय गौर प्रेमानंदे.